person that I've been lately ain't who I wanna be, but you stay here right beside me, watch as the storm blows through and I need you. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words here left to say it's true. God gave me you. There's more here than what we're seeing, a divine conspiracy that you, an angel lovely, could somehow fall for me. You'll always be love's great martyr, and I'll be the flattered fool, and I need you. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words here left to say it's true. God gave me you. On my own, I'm only half of what I could be. I can't do without you. We are stitched together, and what love has tethered, I pray we never undo. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words here left to say it's true. God gave me you. Kırmızı गुरुदेव काम चलेवा आमच्या स्मरणे बापाचे विचारणे पवित्र नैसर्गिक आमेन. डोंगरा सर्गींच्या बापा या 9व्या वर्षात रिक्सन आणि सेंड्रा लग्नाच्या संस्कारात मॅटतात जो आशीर्वाद त्यांचे सुद्धा सदाच राव देवी ते काही आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव नमान मरे कुपेंद्रे समिते सदा बोलो मारता माये आमी तुझी
like I ain't never had it, never had it. Breathe you in, never quit. I don't wanna live without it, live without it. I got you on my mind and I can't get you out. My head is spinning, I don't wanna slow it down. I love you like it's all I ever knew. 'Cause whenever I'm with you, it's all good, it's all good. Everything is all good, all good. Everything is all good. Something out of nothing, out of nothing. Free fall in your arms just because I know you got me, I know you got me. Oh, I got you
आयचो दीस तुवें आमकां फावो केल्या खातीर आमी तुका काळजांत अर्घ दिता आसतना मागता आमी सँड्रा आनी रिप्सन तांच्या आयच्या लग्न दिसाचे तुजे दराळ आशिर्वादाक घालून तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन कर आनी संगतास मागता आमी तांच्या आवय बापूय सँड्राच्या आवय बापूय फ्रांसीस आनी स्टेला आनी रिप्सनाच्या आवय बापाय खातीर आमी मागता मोगळा जेजू आयच्या कार्याक साबार जाणांनी वावून तुकावन आयचे कार्य सुफळ जावचे खातीर जायती मेहनत ताणें घेतल्या सर्वांचे तुजी दराळ आशिर्वादांक घाल आमी आतां रेस्पेरच्या मिसाक वेता आसतना आमकां बरें पळोवन तूं फावो कर आनी सर्वांक तूं बरी भलायकीतून दी मोगळा जेजू मरी म्हजे आमचे मोगाळी माये तुज्या हातांत सँड्राक रिप्सनाक आनी आम्हा सर्वांक आमी समर्पण दिता आनी जातू आमचो भद्रस्रो आनी सहाय जेजू क्रिस्त लागीं आमचे खातीर विनंती कर आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव वयसाव तुजें राज आमकां येवं तुजी स्वर्गाचो तातलो सुसनान आसा आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमचे सुर्याक मुक्ता जशें आमची पापां मागूस आनी आमकां आदार करूं नाका पूण वायट खातीर मुरयेची मजत मागून नमान मुरये कृपेन मरुले तुजे सदां पवित्र तुजे बेसांव आमचेर मागून आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या माय बापाक आबा व्हडली मांयक आनी सर कुटुंबाच्या सांद्यांक ससाचे सूख देव तांकां लाभोवन दी म्हूण ससाच्या बापा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops?
raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? Arkadaşlar usuário o player da Salvia mugara bapa as centra te letna da sawado ada ba sila paida da tana ti ada gar da bosamasa ti je tu darar ashwad galam tikere bapa bapa che vasoya doboro somyadin vasoya doboro somyadin vasoya doboro moga parimita sokoro Mastolo somya servai kari wakai tolo mai masan sakari Restato servani ya samsari Raya mas servan sosrakari Somyadin vasoya doboro Somyadin vasoya doboro Somyadin vasoya doboro Moga parimita sokoro Moga putra sobe Empare shari yamka Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. Faracha doan neson sopnani hiu terndai ditai jini poinak sangat bason zak satres kai mayak satai vishwas turun tuye niras kidis kari sona karzan moga konter padu sangataravya ekameka vengu tuye gopamucha vengu dorata sada lagna utar bas devonami jini poina selia sada tuye gopamucha vengu dorata sada lagna utar bas devonami jini poina selia sada.
मिसाचे बलिदान अदीक मानादीक दोतोर इग्नेशियस डिसोजा बरेली DCचे बिसाहेब गोल्डी बाब उपरांत रिप्सनाचे आनी सँड्राचे लग्नाचेर ते आशिर्वाद घालतले तशेंच आमच्या संगताक ह्या 6 भेटणेकरचे आजाक आसात बिसाहेबाक तशेंच याजकांक आनी तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाचो न्हू आनी आयच्या दिसा विशीं जावन रिप्सन आनी सँड्रान बरो दीस हो देवा मातेक समर्पिल्लो आनी आयच्या दिसा आमी देवा मातेक नमान करून आमच्या ह्या नव्या वर्साच्या जिविताचेर तिची विस्तार आशिर्वाद मागता. अशें आसता तुमच्या जिवितांत ही उदेला एक बोव आपुरबायेचो संतोषाचो दीस. सर्वेश्वर तुमी तुमच्या त्या निर्धाराचेर तराळ मापांनी बेसावां घालून तुमकां सांबाळूं. यासाक भाव धार्मीक भयणी आनी तशेंच तुमची मोगाची ह्या पवित्र कुर्साच्या देव थेंपलांत तुमचे खातीर मागच्याक हांगासर हजर आसात. देव हर एका मेटांनी तुमकां पावो. तुमच्या जिवितांत शांत समाधान मोग मायपा सदांच आसो म्हणल्यार आमचे मागणें जावन आसतलें. ह्या मिसाच्या बलिदानाक फावते बरी आमी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. मोगाचनो तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता. आज आमकां सर्वांक वर्त्या संतोषाचो दीस. आयच्या दिसा आमचो भाव रिप्सन आनी भयण सँड्रा काजराचो सक्रामेंत स्विकार करूंक आयतीं जाल्यान. देवान संवसाराचें रचन करतना आदम आनी एवेक दादलो आनी स्त्री जावन रचलें. तांकां सांगाता हाडलें आनी आशिर्वाद दिलो. अशें देवान रचलेलें पयलें कुटुंब तें जावंक पावलें. ह्या तरान लग्नाची आनी कुटुंबाची सुरवात देवातावनूच जाल्ली म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. क्रिस्तांव लग्नान दादलो आनी स्त्री जिणीभर मरा पर्यंत एकामेका विश्वासी रावूंक फुडें सरतात. दादलो आनी स्त्री तीं दोगांय बगार एकच. देखून लग्न एकवट भोव म्हत्वाचो बांद जाता मात्र न्हय तुटूंक नजो जाल्लो शाश्वतपणान आनी पवित्रपणान जियोचो बांद जावन आसा. आयच्या दिसा ह्या जोड्यांक लग्न संस्कारांत लाभलेले पवित्र आत्म्याचें देणें एक नवो एकवटाचो मोगाचो गौरवाचो बांद एकामेका मदें रुपीत करूंक आदर जावन जेजूक पवित्र सभे थंय आसा त्या सरनांतल्या मोगा एकवटा परी तांचोय मोग एकवट थीर करूंक बोळ कृपा मेळो म्हूण मागता आसतना देवाचें उतर जिणयेच्या मेटांक दिवो म्हूण समजून जिवितांत देवाचें उतर पाळन लग्न संस्काराचो फळ जोडून भाग्यवंताचें निस्वार्थी सेवेचें विश्वासीपणाचें मोगा मायपासाचें भोगसणेचें कुटुंब बांदून एकामेकाचें बरेंपण समजून देवान देणी जावन दिवच्या भुरग्यांक जबाबदारेन पवित्र सभेच्या शिकवणे प्रकार वागून देवाचे कुशेकाल लग्न जिवीत रुपीत करूंक जाय जाल्ली कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. आमी पातकी म्हूण आमी वळखून घेवच्याक सांगाता आमी म्हणया.
हांव बातकीन सर पदवीधराक देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासून बगेवन सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पदकां भोगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सुमिया काकूट सुमिया काकूट क्रिस्ता काकूट क्रिस्ता काकूट सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे रिप्सन आनी सॅन्ड्रा तुझ्या भुरग्यांचे तुझे कृपेचो पावस घाल तुझे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटात तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुझे सोबीं पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप बरे बायले सो घो बागी
ताच्या दिसाची संख्या 2 जातली. एक विश्वासी बायल तिच्या घरकाराचो संतोष. तो आपल्या जिविताची वर्सां समाधानान संपयतलो. एक बरी बायल म्हळ्यार एक व्हड देणे. सर्वेस्पराक भिवन चलतल्या मनशाक ते मेळटा. ग्रेस्त वा दुबळो तो जावं ताचे काळी संतोष बरीत आसतले आनी ताचे मुखामळ हासते. सुवावस्थे घरांत एक बायलेची सुरूपाय सर्वेस्पराच्या दोंगरार उदेतल्या सुर्या सारकी. तिचे सुंदर कुडीचेर तिच्या मुखामळाची सोबाय पवित्र दिव्या खांब्याचेर परजळतल्या दिव्या सारकी. तीर तळट्यांचेर एक तिचे सोबीत पांय रुपयाच्या पेडा वयल्या भंगाराच्या खांब्या सारके. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. जातो कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडो. जातो कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परजळीक मुखामळाची दीस आमचेर पागो. हे वरवीं आख्या संवसारांत तुजी खुशी कळी जावं. सर्व राष्ट्रांत तुजी सोडवण वळखून घेव. देवा सर्व जनांगा तुका वाकलो. सर्व राष्ट्रांत तुजी स्तुती करो. तूं तुजी राजवडकी न्याय नीती प्रमाणे करता. देशा भासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयता. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. देवा
प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शोभवार्थ तोवळ थोडे फारिजेव जेजूसी येवन ताका पारखूंच्या इराद्यान असे सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणे खातीर एका मनशान आपल्या बायलेक सोडयत की जेजून तांकां जाप दिली. अरंबरस रेस्टॉरंट तांकां दादलो आनी बायल कर नसली अशें म्हणलें तुमी वाचला न्ही. ह्या कारणे खातीर एक मनीस आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एकवडतलो. तीं दोगांय एक जीव जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांनय बगार एकच. त्या पासत देवान जोडी केलां तें मनशान मोडिना जावं. देवाचे उतर हे मोगाळ गवळी बापानो, याजक भवनो, धर्म भयणीनो आनी लग्न बांदांत एकवटच्या रिप्सन आनी सँड्रा, हो दीस भागी. नव्या वर्साचो पयलो दीस. ह्या वर्साची सगळीं कार्यक्रमां हाचे उद्घाटन म्हणून कार्यक्रमाचे हो दीस भोव महत्वाचो. पवित्र सभेन ह्या दिसाक देवाची माता मोरी, देवाची माता, तिका समर्पण दिलां. कित्याक आमी तिची भुरगीं. पवित्र सभा एक आवय बरी आमचें पालन पोशण करता, तशें मोरी माय आमची आवय सर्गींत तशें संवसारी. आयतारा दिसा आमी भगवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरण केलें. कालच्या दिसा देवाचें योजन कितलें विचित्र, देवाचें मांडावळ कितलें विचित्र, देवाचीं चिन्नां कितलीं विचित्र. इजाया प्रवादी म्हणटा, जशें अंतराळ आनी भुमी मध्ये अंतर आसा गी, म्हज्या आनी तुमच्या चिंतपा मध्ये अंतर आसा म्हणटा सर्वेस्पर देव. भगवंत कुटुंब देवाचें एक एक योजन ह्या संवसारांत. नवें वर्स ही देवाचें एक योजन. वेळ काळ देवाच्या हातांत आसा. त्या वेळा काळा प्रमाणे आमी समकता आनी वेळा काळा प्रमाणे आमी जियेता ह्या संवसारांत. रिप्सन आनी सँड्रा, तुमी जायत्या वेळांत राखून आसली ही घडी, जायती स्वप्नां देखून राखून आसली ही घडी. आतां ह्या देव मंदिरा मुखार तुमी आसा. पवित्र लग्न संस्कारांत एकवटून लेंगीत एक देवाचें योजन तुमच्या जिवितांत. रिप्सान एका कुटुंबांत जल्मून एका वातावरणांत ल्हान व्हड जाल्लो तो, आनी सँड्रा आनी एका कुटुंबांत ल्हान व्हड जाल्लें. दोन वेगवेगळ्या सन्निवेशांनी तुमी ल्हान व्हड जाल्ल्यात शिकप जोडलें. आज देवान निंगे तुमकां सांगत हाडलां. रिप्सनान जायत्यो सोयरीको पळयल्ल्यो आसतल्यो, तशेंच सँड्रानी कशें क्लिक जालें, मावस क्लिक काबरी. तरी हें देवाचें योजन, देवाचें योजन. त्या देखून तुमी जाणा जाय देवान तुमकां सांगत हाडलां आनी तो देव तुमकां सांबाळटा. हें जेवण आसा देवाचें योजन तुमच्या जिवितांत. हाचे पयलें वचप तुमी आयकलें. कितल्या भोव अपुरबायेच्या उतरांनी सांगता, एक सुगुणी स्त्री कुटुंबांत कितें जावं पावता ती बऱ्या बायलेचो घोव भागी ताच्या दिसांचो संको सोडतलो, म्हळ्यार लांब काळ तो जियेतलो. एक विश्वासी बायल तिच्या घरकाराचो संतोष. तशेंच म्हणयत एक विश्वासी दादलोय तिच्या पत्नीचो, ताच्या पत्नीचोय संतोष. एक बरी बायल म्हळ्यार एक व्हड देणे. सुगणी स्त्री सुवेवस्थीत रितीन घरांत ती वस्तू आनी हेर सकट मांडून हाडटा शिस्त. आनी तिची सोबाय परजळच्या त्या दिव्या बरी. ह्या रितीन सिराकाचे ग्रंथ एक आदर्श स्त्रिये विशयान उलयता. सांत पावल कोलोसेकरांत बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा, आमच्या हर एकल्या थंय कितें आसा जंय थोडे शगूण आसा जंय. कशे जाले ते शगूण? देवान वेंचून काडलेली तुमी. कोलोसेकरांत बरयल्ल्या 3 अध्यायांत 12 17 वाचन, देवान वेंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. त्या देखून तुमचे थंय दिनपणाचें, मोवाळेचें, सोस्तिकायेचें, बोगसणाचें काळीज आसा जंय. कितल्या पुरबायन सांगता पळया, एकामेका सोसून व्हरा, सोडून आसल्या सोसून व्हरा.
आम्ही कोणी संपूर्ण नाही, आमच्या ते उणेपण आसा. आनी त्या देखून हेंच देवाचें उतर आमकां सांगता. माथेवाच्या मांजेलांत आयचे शुभ वर्तेंत तो थोडे परिजेवच्यो सरशी येवन ताका पारखूंच्या इराद्यान एक सवाल करूंक लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एका मनशान आपल्या बायलेक सोडयत की जेजून ताका जाप दिली. संवसाराच्या आरंभार कितें देवाचें येवजन जावन आसलें. दादल्या आनी स्त्रियेच्या जिवितांत देवान तांकां सांगता हाडलें आनी एक कुटुंब रचलें. तें कुटुंब वांटेपणटें जायचें म्हणून देव आशेवना, तें कुटुंब भगवंत जायचें म्हणून देव आशेलो. ह्या कारणा खातीर एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या स्त्रियेक एक करतलो. म्हळ्यार आवय बापायक सांडून घालतात म्हणलो अर्थ न्ही. एका दादल्यान ताच्या काजरी जिवितांत आपल्या स्त्रियेचो पतीनसो सडमोग करी जाय, तशेंच पतीन दादल्याचो मोग करी जाय. हेरांचो ताच्या उपरांत, ताचे वरने पयलें देवाचो सडमोग करी जाय तांणी. ते ह्या विशयान त्या देखून तीं दोगां एक पापा फ्रांसीस कुटुंबा विशयांत उलयता. कुटुंबाचो ताका व्हरतो मोग, वांटेपणटे जावन गेल्लीं कुटुंबां तो पळयता. लग्ना विच्छेदना मरपा जाल्लीं, देसवाट जाल्लीं कुटुंबां पापसाहेब पळयता. हे कंगाळ स्थिती पळयता. आधुनिकतेचें वारें कुटुंबाक हालयता आनी दलयता. भुरग्यांची जिणी चिंताजनक जाल्ल्या ह्या काळार आधुनीक माध्यमाच्या संपर्काक बली जावन पापसाहेब अमोरिस लतिसिये अपोस्टॉलिक पत्रांत अशें लिखता. लग्ना जिवीत वांटून घेवच्यांत आटपता. मोग आनी विस्वासपण सोडदोड. लग्ना जिवीत एका नव्या जिवाक येवकार मागता. आज कुटुंबांत एक या दोगां भुरगीं सर्तीक भुरगीं जोड्यान स्विकार करना जाल्यार देवाचें येवजन कितें, मनशाचें येवजन. भुरगीं बाळां देवान दिवची. लग्ना जिविताचो संतोश आनी सोबाय, विस्वासपण आनी मोग. पापा बेनेडिक्ट म्हणटा सोळावो आदलो पापसाहेब, विस्वासी मोग सदां काळ बळवता आनी जिवीत उक्तें करता. जिवीत नाश करना बगार जिवीत उक्तें करता ह्या संवसाराक. त्या देखून हर एका आवय बापायनी काजरी जोड्यांनी जिवीत उक्तें करी जाय देवाच्या मोगाचें. पापा जुआंव पॉल दुसरो म्हणालो, आमची कुटुंबां मागण्याची घरां जाय. आमची कुटुंबां मोगाची मंदिरां जाय. आमची कुटुंबां भोगसण्याची बिडारां जाय. आमची कुटुंबां क्रिस्ताक साक्ष दिवचली तशी जाय. पळया, आज आमच्या घरांनी आल्तार नपांचल्या सोडावत. होम थिएटर आयल्यान आल्तारी मुखार रावन मागणें करचें. आज आल्तार ना. पयल्या कुंभारा वेळार कोंत बेंतीन घालून सोबाय सडयताले. आतां कोंती ना, बेंतीनी ना, घरा आल्तारी ना. आनी आमचें कितें उरलें? आमची डिजिटल टॅक्नॉलॉजी मात्र उरली की आधुनिकतेची उपकरणां. पापसाहेब म्हणटा, पापा बेनेडिक्ट सोळावो, संवसारी राटावळीमध्ये तुमच्या भुरग्यांक जागो वेळ दिया. त्या देखून हे लग्ना जोड्यांनी करचें तें काम. निमाणें तुमी सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेन विस्वासी रावतलो आनी रावतली म्हणून बसती दिल्यात आल्तारी मुखार. मोगास आनी विस्वासाचो गूर जावन तुमी मुदी एकामेकाक दिवंक येतल्यात. तुमी लग्नाचो संस्कार जोडतात. त्या देखून हो संस्कार मोरा पर्यंत तुमी पाळूंक, पवित्रपणी सांबाळूंक हर एक दीस तुमी बागेवंत कुटुंबा कडेन मागत जाय. तुमी विस्वासपणान आनी मोगान उरोवंक. आज तुमच्या लग्नाचो व्हडलो संभ्रम आसतलो. आल्बम आनी तुमचे व्हिडिओग्राफी जातली आयच्या कार्यक्रमाची. फाल्यांतान तुमचें जिवीत तुमी लग्नाचें जिवीत मुंदरसून व्हरतल्यात. इतली व्हड संख्यान जोडां तुमकां अभिनंदन करूंक येवची तुमच्या सद्या जिवितांत आसची नात, पूण जेजू तुमच्या जिवितांत आसा, लग्ना जिवितांत. तो सोमी जेजू क्रिस्त तुमकां सांगता हाडलोलो, तुमकां सांगता सांबाळूं, मोगान आनी विस्वासपणान तीर करूं, भुरग्या बाळांच्या देण्यांत तुमची जिणी नंदन करूं, तशेंच जिविताच्या अक्रेक पर्यंत तुमचें समर्पण त्या भगवंत कुटुंबाक करा. त्या दळा तें भगवंत कुटुंब तुमकां सांडून घालचें ना. आमेन. मोगाच्या इश्टानो,
पवित्र सभेचे आणि हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेश्वरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारूंक तीर करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हर सगळे कायदे पाळूंक हे खरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुचेर हांव तुमकां विचारता. रिप्सन आनी सॅन्ड्रा कोणेंच बळ करिनासतना पूण आप खुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान. आमी हांगा आयल्या. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारात. हांव रिप्सान तुका सॅन्ड्राक म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव सॅन्ड्रा तुका रिप्सन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुचीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेश्वर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जेन देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेश्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. सॅन्ड्रा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासाची खूण म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. रिप्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेश्वरा मोगाळा बापा, हो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आयच्या दिसान बरी माय देव माता म्हणलो ओ हें एक फेस्त आमी आचरसितना तशेंच नव्या वर्साक प्रवेश केल्ल्या आमकां तुज्या दराळ मापान मोगान आशिर्वादांनी भर. आमच्या जिविताक गरज आसची तें तूं जाण आसाय. विशेश जावन मागता आमी सॅन्ड्रा आनी रिप्सान तशेंच तांच्या कुटुंबा पासून आनी विशेश जावन मागता आमच्या ह्या संवसाराच्या गरजां पासून, देशा पासून आनी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून दया करून आमची मागणी तूं दयेन आयकून घे. तुमची जबाब मोगाला बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचें राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भगवंत पाप साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धर्मीक भावा भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत
तांकां उर्बेवंत कर आनी तांचे मिसांव फलां बरीत कर म्हूण मागता हांव. मोगळा बापा आमचे मागणे आयक. दयाला बापा, आज लग्न बेसांत एक सामच्या रिप्सन आनी सँड्राचेर तुजी दराल आशिर्वाद वोत. आज तावन तांणी जियोनचे कुटुंबा जिवीत संतोशाचे आनी माया मोगाचे जावं दी. तशेंच क्रिस्ती जिविताक साक्ष दिवचे तसले जावं दी. सुख दुखांत एकवटीत रावून दी आनी आदर्श कुटुंब बांदूंक हाडूंक जाय असली कृपा आनी आदार तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. मोगळा बापा आमचे मागणे आयक. बापा मोगला, आयच्या ह्या नव्या जोडांचेर तुजी आशिर्वादां वत आसतना तांच्या आवय बापायचेरी तुजे कृपेची जर देंवन दी. तांच्या कुटुंबांत सूख संतोश आनी माया मोग सदांच रास करून दी. तशेंच कुटुंबाच्या एर संद्याकी तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता हांव. मोगळा बापा आमचे मागणे आयक. धन्य देवा, रिप्सान आनी सँड्राच्या कुटुंबांतावन देवादीन जाल्ल्याक सर कुटुंबाच्या सांद्याक सस्नीक शांती लाभय आनी सर्गीतावन तांच्या कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वादां ती मागून धाडून दीत म्हूण मागता हांव. मोगळा बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला बापा, ह्या पवित्र बलिदान भेटयल्या सर ह्या साकांचेर तुजे दराल आशिर्वाद घाल. तांच्या बेसाबर मने जियोंक तांचे मिसांव जारी करूंक तशेंच क्रिस्ताचे साक्षी जावन बावर्त परगडच्या वावरांत यशस्वी लाभय म्हूण मागता हांव. मोगळा बापा आमचे मागणे आयक. काकुलदारा बापा, पवित्र बलिदान भेटोवन पवित्र प्रसाद सेवला आम्हा सर्वांचेर तुज्या काकुलतीचे दिश्ट घाल. जेसू क्रिस्ताक साक्ष दिवचे तसली जिणी आम्हा सर्वांनी जिवच्याक जाय आसची कृपा आमकां लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ससनाचे आनी सर पदवीधरा देवान ही तुजी भुरगीं रिप्सन आनी सँड्रा तुज्या आदाराक पत्यून पवित्र लग्नांत एकठांय जाल्यांत तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवन आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळींचेर जैत व्हरूंक सरगार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. For
म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीधर अध्यापा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या आणि आख्या पवित्र सभेच्या आदरात सर्विस्पोर मानून घे. पळोव मोगाळ बापा, तुवेंच लग्ना बेसाक थारायली आज्ञा मनान घेव. आमच्या भावानी भयणी पसो जेजूच्या मीतमेर नासलेल्या मोगाची बलिदान आमी तुका समर्पिताव. आपल्या लग्ना बेसांत तुजे कुशेक मोगाळ पाळो दिव. ह्या पती पत्नीचेर ह्या बलिदाना वरवीं गठाय दी म्हूण आमी मागताव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुटनासलेले गांठीन तूं एकठायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवटचो फळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदये जणवयेची मांडावळ तुजी, कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैमन जल्म आयिल्ली भुरगीं, भरवशेची सुंदर फुलां आमचे प्रित्मेची. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या आवडत्या कुटुंबाची. जेजूचे पतिणेन माळल्ली, जुजेच्या पतिणेन माळल्ली प्रिथ्मेर जेजू सोफवरमळ शिमटायतली. दमदमीत शिमती जायो आनी आबोली. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. Dall'aranzo saremo tu, sargani sonsa per la tua veiava, sergi tu cace, sergi tu cace. बापा करूस तुम पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणता. कित्याक तुजे थांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंती तावन आसतना ते पर्यान तुका एक निर्मळ गठोवणी करच्याक एक खास शापोर्जा तूं जमीत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणे करता.
तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आमच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभताव. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका 3 वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका 3 वासून तुका नव्यान 3 वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें मोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Havatas gut purgatuia. बापा आमचे सडवणे पासूत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणाचो ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपण आसो आनी सर्गार चडणेचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवेन एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचें मेय भोव भगवंत आमकां वार मोरयेच्या तुज्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सोमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवी सभेच्या सोमेस्त गवळ्या आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवी सभेक बावाडतांत आनी प्रती मोगान तीर कर. तुज्या हुजीर तूं एकठांय केल्ल्या अशा तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कांय वेळा बापा संवसार तुजे पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दाय करून तुजी ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक ज्येश्ठतेन ह्या संवसाराक अंतरल्या सोमेस्तांक मै पसान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दोश जातल्या म्हूण आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं
ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदरची यज्ञा मनान दवरून ताणेंच शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. रिप्सन आनी सँड्रान दिंबिगलचे तुमच्या पासत विशेष रितीन आमी मागता. मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्त सोबे ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपले साकरणीचेर आपलो कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणे घाल म्हण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंधांत एकठांयल्यांत तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण सरेस्पर आमच्या बापा लागीं मागुया. देवा, कांयच नासल्यांतलें तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलाय, सगळे सश्रीचो अरम म्हणून हाडटस मनशाक तुज्या सारकेचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली. अशीं तुजी दोगांनी बगार एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानच मोडून नजो म्हूण तूं शिकयताय. सवेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जमच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें अरम बतावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे खेस्तीन वा बुडतेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुजे साकरणीचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावन तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदांच चलूं. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली सामसारकी सांगातीन आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्या सुमोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुज्या लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं बाबार्थान तीर रावूं, तुज्या अजनांक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाचे संगतीन विश्वासी रावूं. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं. जावं ती भुरग्या बाळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणान भरलेलीं आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक पावूं. आनी शेकी आशिल्ले उतार प्रेय पावल्या उपरांत भगवंताच्या संगता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक ताका फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी रजबूत चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदन काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Devaci
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जीवनांत आपिल्यांक आमी सुभागी. तुमची भितरची म्हाका फोना पूण ह्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गींच्या बापा रिप्सन आणि सॅन्ड्रा तुझ्या पुतानी धुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जीवनांत आम्ही वांटू घेतला. या दोनाय देण्यापासून तुका आमी दिन वाचू विश्वासान आमी तुजी लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटलेली राव आनी आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुझे नाव आनी तुजो मोग मनशाक कळीत करू. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. देखली बघून आम्ही देवाची बेसावा मागया. देव सगळ्या देण्यांची जर तुमका आपल्या कृपेन भरू भरपूर आशीर्वाद दी आणि या सगळ्या वर्सां सर वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांभाळू.
तो सुदैव तुमचो भरवसो थीर करूं, तुमचो भरवसो सुधारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणिकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटो. तो सुदैव तुमची कामां आनी सगळे तुमचे जिवीत शांतीन चलो. तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिव आनी ससनाच्या जिवितांत तुमकां पावो. आनी सर्व पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सभे सदां आसो. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आज आमी ती दोडो संभ्रम आज आमी चलयता. पयल्यान मरी देवाच्या मातयेचो फेस्त, दुसऱ्यान नव्या वर्साचें आचरण आनी लग्नाचो संस्कार. देखून आज ह्या तिनी संभ्रमाचे तुमकां परबे पाठयता आनी बागी नवें वर्स तुमकां सुमेस्तांक मागता. मोगाच्या रिप्सन आनी सॅन्ड्रा जायत्या वर्सांची तयाराय सोपनेले चिंतप आज ह्या नव्या वर्सा तुमच्या जिवितांत आज खरी जाल्या. पूण आसतना हांगासर आजासच्या गोळ येवपाच्या सर्व यासकांच्या आनी सर्वांच्या नांवान तुमकां अभिनंदन पाठयता. तुमकां बरें मागता. तुमचें लग्न जिवीत सर्व मोगान भरलेलें आनी तुमी आज एकामेका दिली ती भास सदांच मरा पर्यंत तुमी विश्वाचें सांबाळूंक देव तुमकां आदार दिवन दी आनी तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी, फळभरीत म्हूण जावन दी म्हूण मागता. तुमकां कंग्रॅच्युलेशन्स, अभिनंदन. आयच्या ह्या लग्न संस्काराचें मेस भेटोवन तेचपरी लग्न संस्कार आज संभरलेल्या आमचो मोगाळ गोळी बाप म्हणत दोतोर इग्नेशियस डिसोजा, तुमचो मोगा नांव तुमचो उपकार बावडटा आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या मिसाचें साबटून केल्ल्या सर्व यासकांचो उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आयच्या ह्या मिसाक गायन गायलेल्या गायन मंडळाच्या सर्व संध्यांक देव बरें करूं. आतां निमाणें गीत जाल्लेंच हांगासर 3 तस्वीरो काडूंक तुमकां अवकाश आसात. पयली तस्वीर सर्व यासाक धर्मीक आमची भयणी सिस्टर आसात तांच्या सांगाता. दुसरी तस्वीर आमच्या नवऱ्याच्या कुटुंबा सांगाता आनी तिसरी आमच्या होकलेच्या कुटुंबा सांगाता. आमचें देव तेंपल, देवाचें मंदिर आनी हांगासर पवित्रपण आसा आनी ती पवित्रपण सांबाळूंक तुमकां हांव उलो दितां. सोमेस्त आमी उबे रावया निमाणें गीत गावचें. घेवन कुर्साचे कुरवे देवान आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.
जाऊन गायले कंतार रास उमाळो खुशेसो धैर्यो तेंपला घांटी जुळ्यो मेणावाती हावानी तू जाता लागे लागे रावून वेगीन सदा गाऊन मोगा पोदा जीवित वाटून घेता तुझे संगी धैर्यो तेंपला घांटी जुळ्यो मेणावाती हावानी तू जाता लागे लागे रावून वेगीन सदा गाऊन मोगा पोदा जीवित वाटून घेता तुझे संगी सलची वाटेर फुलांच फुलो मिळसो नाका दोरो हातांत हात आसल्यार पुरो कांटे जातीत फुलां तुरो उतरावलोन पोरो जाताना उमेदिया मोगाक आमच्या केकीक सारवं एकामेका वोंटाक लावया